पान 14, A28, page 14. Soglang tuमकां देव बरो दिसtiu. संपलोल्या आंतोनियो de Almeida हाका देवान सुर्गेचें सूख फावो करूंक हे मिसाची भेटेंत मागुया. त्याच बरोबर शानेल एन रॉड्रिगीस आपलो वाडदीस मनयता. देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. खेरीत भाशेन कार्दोज वाडोर हांगासर रावतल्या ह्या कुटुंबा पासत मागुया. Ignacio Fernandez, Josephine Fernandez, Jose Martins, Bento Barreto, Julie Faria, Remy Faria, Nicholas Fernandez, Maria Hilda Fernandez, Victor Perez, Marinani Fernandez. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. आणि हे पवित्र गुड समारंभाक आमची पातकां ओळखून घेवया. सोरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगण्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमोचो अपराध, अमोचो अपराध, अमोचो बोड अपराध. हे पासत मागीर सदांच आकवार मारी सगळ्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपदवीदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा, प्रमाणीक मनशाच्या बरवाशा आनी उजवाडा तुका फावत असले मागणे करूंक आनी सदांच तुजी स्तुती गावूंक आमच्या काळजा मनाक प्रेरण दी म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. मा दोन सोबीन गामालियल नांवाचो एक फारिजेव आसलो. तो एक नांव वसतो दोन शास्त्री म्हूण आखी पोरजा ताका लेखताली. फुडें सरून त्या मनशांक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सोबेक म्हणलें, इस्रायेलीतानो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदता ताची चोत्राय दवरात.
ह्या आदी थियोदोस नांवाचो कोण एकलो उपजलो. आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार शिंपडले आनी नाच जाले. उपरांत लोक गोंटेच्या समूयार जुदास गालयेकार उपरासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचेय शीस जोली मोली शिंपडले. तर तुमकां सांगूंक सोदता ते हें, तांचे सोशिल्ले पयस सोरात आनी तांकां सोडात, कित्याक ही येवजण वो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातोलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावश्यात. ताचे तांणी मानून घेतले. तांणी 2 दुतांक आपोवंक धाडले, तांकां मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलोयना जावंक तांकां शिटकायले आनी सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक बाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावं ते माधोम सोबेंतले भायर सरले. ते दिसपोटी देव मंदिरांत आनी घोरांनी शिकोवन दीत आनी जेजूची बरी खबर पोरगोटीत लावले. देवाचे सर्वेस्पराचे उतर देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सोगलीं म्हणया, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची घोडसाण चाकून बगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. हें हांव खात्रेन जाणो, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दोया मोया म्हाका बगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, कालीज घोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. शुभ वर्तमानाक सोगलीं उबी रावया. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सोदता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका आसूं.
जेजू गालिलियाच्या व तिबेरिसाच्या दोंगराचे पोलतोडी गेलो आनी लोकांची उरपूंच ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां तांणी देखल्यो. जेजू दोंगरात चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंच आपणाची येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावूंक दिवूंक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे? ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हळें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसा मदल्या एकल्या आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक तें खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें, म्हणटूच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचे खावून जातूच जोवाच्या 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाबा विरयत होच तो. ती येवन आपणाक बोडान व्हरून आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाण वाचलो. देखून तो कुडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणांनो, गेल्ल्या सुमानांत आनी काल पर्यंत आमी निकोदेम आनी जेजू हांचे भासाभास आनी ती शिकोवण आयकल्या. आयज तें फुडलो शुक्रार पर्यंत आयतार सोडून जुवांवाचो 6वा चॅप्टर 6 ऑफ जॉन, जीजस द ब्रेड ऑफ लायफ. आख्खो चॅप्टर हाचेरूच बसयलोलो आसा आनी बरयलोलो आसा. हातूंतल्यान आमकां जेजू जिविताचो उंडो सासणाचें जिवीत दिता हाचेर आमी नियाळ करतले ह्या 8 दिसांनी. आयज आमी पळयता जेजू जेरुसलेमाक थावन आयला आनी गालिलियाचे व तिबेरिसाचे दर्याचे पोलतोडी दोंगरार गेला. दोंगरार गेला तेन्ना ताचे फाटल्यान जायतो लोक कित्याक लागून गेला? लोकांक पळयलां बरें मिलाग्री घडटात, मिलाग्री पळोवपाक गेला. तांकां आजून मन तांचें संवसारी आसा. दोंगर देवाची सुवात. मोइजेस दोंगराचेर वेतालो. दोंगराचेर मागीर देवान तांकां माना दिलो आनी माना तांच्यांनी एका दिसाक जाय तितलोच दवरूंक जाय. दुसऱ्या दिसा दवरल्यार तो पिड्यार जातालो. फकत सोनवारा दिसा म्हणजे साबात काम करूंक जायना. तेदूच 2 दीस ती दवरताली. मागीर सोमाराक आयतार म्हणटा मागीर आयताराक परतून ती माना एकठांय करताली आनी देव तांकां दोंगराचेर अरण्यांत उंडो दितालो. गॉड वॉज फीडिंग देम. जेजू आज दाखोवंक सोदता, आय एम ऑल्सो गोईंग टू फीड यू एंड फीड यू वीथ मोर देन वॉट यू नीड. इस्रायल पुरजे लागीं कांय आसूंक ना अरण्यांत आनी हांगासर मिनिमम 2 मासल्यो 5 उंडे आनी हाचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालून. हांगासर मिसाची भेटयता अशें दिसून दाखोवंक ना, पूण जेजू तांकां बसूंक लायता म्हणजे रिक्लायन ऑन द ग्रास.
स्तोत्र आसा न्हू सोमी म्हजो गोवडी 5वो चुरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विसव दिता जे कितें बरयल्लें आसा रिक्लायन सिट बसात सोमी तुमकां जेवण दितलो विसव मेवतलो जेवणूय मेवतलें आनी ही मिलाग्र करून सगळ्या लोकांची तो भूक मारता आनी उरलोले अनलायक मना एकठांय करात कित्याचोच विबाळ जावचो न्हय 12 कुणयतात दुबावावीन 12 आपोस ओ 12 ट्रायब्स बट अनलायक मॅथ्यू मार्क एंड लूक सिनॉप्टीक गॉस्पल्स आमी म्हणटा जंय तो तांकां वांटूक लायता हांगासर तें कांय बरयलोलें ना जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत तो आपुणूच ताका एके भशेन उणें दिता गियात मागीर आमी फुडाराक आमी नियाळ करतले ह्या दिसांनी कसो म्हणटलो जेजू हांव जिविताचो उंडो जो म्हाका शेवता तो सासणाक जीव आसतलो हांव स्वर्गांत थावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी उंडो खालो आनी ते मरून गेले आय एम द ब्रेड फ्रॉम हेवन हे फुडें जेजू तांकां सांगतलो उदी करून ह्या दिसांनी रायच्या दिसा मिसाचे बेटयेंत वांटो घेता आसतना ह्यो मिलाग्री आमच्या जिवितांत घडोवंक पयले सुवातेर आमी मनांत दवरुया जें कितें आमच्या लागीं आसा तें आमी दिवची गरज आसा त्या भुरग्यान आपले 5 उंडे 2 मासल्यो दिल्यो आनी जेजून आसा तेंच स्विकारून कितल्याशाच जाणांची भूक मारली आनी मागीर त्या भायर कितलेच उरले जेन्ना आमी देवाक दिता काळजां मनांत थावन न्हय फकत हांव मॅटेरियल थिंग्स आमचो वेळ आमचो सॅक्रिफीस आमचें बरें मन आमचे कश्ट आमचे संतोश देवाक आमी उबारता तेन्ना ते सगळें तो स्विकारता आनी स्विकारून आमकां आपल्या आत्मीक देण्यांनी जायती आमकां जाय ताच्याहून आनीक देण्यांनी देव भरता पूण ते आमी देवाक दिवची गरज आसा धाकटुलो भुरगो तयार जालो जे आपणा लागीं आसा तें सुमयांक दिवंक सुमयान घेतले आनी तें वांटून वांटलां ताचे परस उरलें दुसरे सुवातेर शेवटाक आमी पळयता जेजूक ते व्हरूंक सोदतात फोर्सान राजा करूंक सोदतात जेजूच्यो मिलाग्री पयल्यात तांणी थोडी आनीकूय पळोवपाच्यो आसात आनी जेन्ना जेजूक ते राजा करूंक सोदतात म्हणजे जिजस इज बिकमींग सक्सेसफूल ताका फोर्सान राजा करूंक सोदता म्हणजे आमचें तूं आयक आमी सांगता ते भाशेचो तूं राजा जा रोमकारांक डिफीट कर असल्यो वस्तू आसल्यो दुबावावीन म्हणजे लोक ताका राजा करूंक सोदता आनी हे ताच्या खुशालकायेच्या देखून टायमार तो देवाची खोशी सोदूंक भोंवता तुमकां जाय ते भाशेचो हांव राजा न्हय देवाक जाय ते भाशेचो हांव राजा देखून आमचे खुशालकायेन जेन्ना आमच्या जिवितांत बरें घडटा तेन्ना संवसाराच्या ल्हारा प्रमाणे आमी वचून आसतना देवाची खोशी सोदूंक देवाचो आदार आमकां मागुया बेठोनेक आमी गायन गावया सी 17 गोवा कोडयो बारीक ओडक्यो पान 35 सी 17 पेज 35 गोवा कोडयो बारीक ओडक्यो उड्या साताची वासो म्हज्या भावां भयणांनो
हे आमचें बलिदान सुरपदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सगळीसोर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुज्या कुटुंबाची भेटवणी कोनवाळायेन मानून घे. अशें तुजे राखणेच्या आदारान आमी घेतलां तें ओगडायना जावं आनी सासणाची देणी जोडूंक पावूं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वर्षां आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वडत्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जुल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक सुर्गीचीं दारां उगडलीं. ताच्या मोन्नान मोन्नांतली आमकां सोडवण फावो जाता. ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार सगलो लोक सगलो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सुर्गीच्यो सोर पदव्यो आनी देवतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगातान थांबून आसतना गायतात. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. खोश मरण सोसूंक आप खोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूळ सोम्या तुझे मरण आमी समारोपता आनी तूं परत येसो तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्परा, सुमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची खालस भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरमाशान ओतोरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाचोय उगडास कर आनी तुजे काकलोतीन ओतोरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेमोत आंकवार मारी देवाची माई संगाती, बागेवंत जुजे तिचो पोती, बागेवंत दोन दुतां आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी ताच्या सांगातांत तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावूंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सोर पदवीदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतोले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी. भलायकी मेळटली.
कोम्याच्या वेळार आमी गायन गावुया D40 तुका आमची गरज 571 D43 पेज 71. तुका आमची गरज जेजू सर्वनारा तगली जशे जाले तशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सर्वनारा तगली जशे जाले तशे आमी तुका प्रार्थया. सर्वेस्परा तुवें सोडयलें तांकां दोयाळायेन सांबाळ अशें तुज्या पुताच्या कश्ट मोन्ना वरवीं सोडवण जोडलोली
ताच्या पुनर्जीवनपणान संतोष भोगूं तुमची येत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक मोगाळ बाबा बिडानो आज सांजे 6 वरांचेर मीस उपरांत एडोरेशन पवित्र संस्काराक बुजोवन ल्हानशें प्रिचींग मागीर पेकोवणी आनी शेवटाक आशिर्वाद जी बाबा बिडां डिकन एस्ट्रोनी जो यादनीक जातलो ताच्या दिनवासनेच्या मिसांत वांटो घेवंक सोदतात पयलीर मायाचे बेरपाटी इगोजेन बेतालबातीन चर्च तुमी नांवां दिवची लिस्ट हांगासर आसा त्या प्रमाणे आमकां बसीची वेवस्था करूंक जाय आनी हांगासर ना जाल्यार ऑफिसानूय नांवां दिवपाक जातात आनी बसीन येना जाल्या पर्यंत तुमी नांवां दिवचें कित्याक तो नंबर जेवणाचो आनी दुसरो तांकां तयार करूंक जाय सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं तुमच्या आत्म्या सगळ्यांक सुतपदविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार मागणें सामिंगेलीक सामिंगेल महापुरव्या लोडयेच्या दिसा तूं आमकां राख देंवचाराच्या खोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ देव ताका धमकी दिव म्हूण आमी कालतेपणी मागता आनी तूं सुर्गेच्या दोलबराच्या कुंवरा देवाचे पदवीन सैतानाक आनी सगळ्या खोट्या आत्म्यांक हेमकोणांत लोटून घाल कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करूंक आख्या संवसाराक जोड पडटात आमेन. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया F6 देवाक दिनवास पान 208 F6 पेज 88. देवाक दिनवास देवाक देवाक दिनवास देवाक Jesus only among rejoice. Deva dinas deva carga. Deva dinas deva carga. Deva dinas deva carga. Jesus only among rejoice. Deva dinas